ऑलरेडी हे चालू आसा. ऑलरेडी DSP हांगासर येयल्लो आसा. तशेंच PI बी हांगासर वाय करता खंय कितें कशें तें. म्हाका दिसता हे हांवें तेंच्या फॅमिलीकूय मेळ्ळा ऑलरेडी. फॅमिली सांगताले तें म्हाका डावट असो येता कित्याक तेंच्यांनी सांगलेलें आसा लव मॅटर जावंक शकता. लव मॅटर जावंक शकता आनी फॅमिलीन सांगलेलें आसा. आनी जे पळय कितें हें केल्लें आसा तें तेंच्यांनी एक क्लू दिल्लो आसा. त्या क्लूचेर आतां DSP आनी PI हें करून हेच लास्ट तांकां सांगलां आयजच्या भितर म्हाका कसोय तरी कोणी हें केला पळय घटना तो कसोय तरी आयज म्हाका जावं. आतां कंडिशन कशी आसा सर तेजी? आतां कंडिशन पळोवंक गेल्यार 30% तो हें जाल्लो आसा. पूण कंडिशन इतलें हें ना तेजें आनी सारकेंच हें ना बॅड ना जाल्यार ही वील बी रिक्वायर जातलो. अजून कॅज्युअलिटी नाका शिफ्ट केलो तेका? आतां शिफ्ट केलो थोड्या हांव आसलो सर सकाळी फुडें येयल्लो. आतां पळयलें तेका जाल्यार आतां ऑलरेडी शिफ्ट केला आनी मागीर हांव भायर सरलो.